बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकूण तुमचे सवे आसू आणि तुमच्या सवे आसू. मोगाल बाबा भयणीनो, आयज आमी खुशालबरीत जावं कालसार आमची आंगुस्त्या सायबिणीची परब समोरून आयल्या. आयचे परबेचो विशय जावन आसा मारिया बोरवेशांची माता. आयच्या संवसारांतल्या बारादीक कोश्टां त्रासां आनी अडचणीं मदें माय मारिया एक बोरवेशाची खोलेर कसो परजळटा. ही एक भावार्थ्याची ओस्तोरी जिणें कालोकी काळांत पर्यान देवाच्या येवजण्याचेर सोद मारले. जेजू ह्या संवसारांत जल्माक हाडून तिणें ताका आवयपणाच्या मोगान आनी सगळी काळजी घेवन वयर काडलो. तशेंच तिणें देवाक केलोल्या भासावण्याचेर पुराय विस्वास दवरलो. आमच्या खासगी आनी आत्मीक जिवितांतल्यान अडचणींत त्रासान आनी कश्टां मदें सायबीण माय आमचे बरोबर उबी आसता. आयच्या परबेच्या मिसान वांटो घेतना आपल्या भुरग्यांक केन्नाच साडी नासलोले माय मारिया सोबे आमचे काळीज उक्ते करुया. देवाच्या येवजणाचेर बोरवासो धरून देवाच्या वेलाचेर पातयो आनी आमकांच भावार्थान आनी मोगान देवाच्या ताब्यांत करून ती जियेली. ती बोरवेशाची वाट तापोवन मारिया बोरवेशाची माता मोजोतीन देवाची कृपेचो आदार विस्वासान आमी मागुया. सायबीण माय बोरवाशाची माय. हे सायबीण माय वरवीं आमकां तिचो पूत जेजू सोडवणदार मेळ्ळो आनी हो जेजू कुर्सार व्हरून पुनर्जोवन जावन आमकां एक नवो बोरवासो मेळ्ळो.
असल्या बोरवाशान आमी बरोवन चिवूं आनी जेजूक गोवायकी दिवं सायबीण माय आमकां एक देख दिता. तो तिच्या पांयाशी आमी आयल्या, आमच्यो सगल्यो गरजो आनी मागणी तिच्या पांयाशी दवरुया आनी बोरवाशान भरून आमी जेजूक गोवायकी दिवंक हे मिसाची भेटेक करपा. आनी जायती फावटी आमच्या जिवितांत बोरवाशान चिवोवचे सुवातेर निराशीपणान आमी जियेल्या, अविस्वासी जाल्या, भावार्थ आमचो हारला, वा आमी पातकांत आसा. असल्या सवार गुन्यांवाचे पातकाचे सगली ल्हानविकायेन कांतिकायेन मोगसाणें मारता. सर पुदुदार देवा, आनी तुमकां बाबा पडिनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी मनान उसारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत आनी सदांच सांगवान मारी सगळ्या दुकान आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण राखून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sonia
वेळार सैमाची मोजत आमकां मागुया. तिच्या पुता वरवीं आमच्या गोरब्यांचेर आनी आमच्या जोडेक एकल्याचेर आशिर्वाद पडूंक बरी भलायकी मेळ्ळी. सर पदवीदार देवा, सुम्या जेजूच्या पुनर्जन्मपणाच्या मानाक भोक्तीपणान हे संतोशाचे दीस समारंभूंक फावो कर. अशें जें कितें आमी उगडासान करता तें आमी सदांच बऱ्या करण्यांनी दाखोवंक, सदांच आंकवार भाग्योंत मारयेचो आदार आमकां मेळूं आनी सर वायटांतली सुटून तुजे शांतींत आनी संतोशांत भोगूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासाक वेलें वाचो. फिलीप समार्याच्या एका शारांत गेलो आनी ताचे मोदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विस्मिताची खबर आयकून वो आपल्या खाशा ती पळयली देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश पोरचेन एका मनान मांडून घेतलो. देंवचांत बसलोल्या जायत्या जाणांतले मेल्ले आत्मे बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कोण आड जाल्ली आनी थोटी बरी जाताली. हाका लागून त्या शारांत व्हड खुशालकाय बसताली. समार्याच्या लोकांन देवाचें उतर मागून घेतलें म्हूण जेरुसलेमांत आसलोल्या दोन दुतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुआंवाक तांचेशी धाडले. थंय पावल्या उपरांत भावार्थाचेर पवित्र आत्मो देवूंक तांणी मागणें केलें, कारण तांच्या मदल्या एकल्याचेर पर्यंत पवित्र आत्मो आजून देवूंक नासलो. तांकां फकत सोम्या जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिलें. तेन्ना पेद्रून आनी जुआंवान तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे उपकार. आमचो स्वभाव जातलो प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. सगळीं म्हणुया. प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. Anudan Deva
भागिवून पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बोरव्याशाचें कारण मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आनी उदार मनान आनी नितोल अंतस्पणान. हे भाशेन क्रिस्ता सवें तुमचें जिवीत बरें जावनूय जी कोण तुमच्यो चाडयो कोत्तात आपली सगळी बोगलांटां म्हूण समजून ती लोजेक सांपडटली. आनी जोर ही देवाची खुशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून कोश्ट भोगल्यार अदीक बरें. कित्याक म्हणल्यार जेजू क्रिस्त सारको निरपराधी आसलो, तरी आसतना आमकां देवा सोरशी पावोवंक तो एकेच पावटी पातकांक लागून मेलो. पातकाय खातीर मेलो. मनशा सोयबा पोरमोणे ताचो जीव काडलो, पूण आत्म्या पोरमोणे ताका नवो जीव मेळ्ळो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतोल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आज्ञा सोवे आसूं. जोवा पोरमोणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनी एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सगळे सदांकाळ आसतलो. तोच तो स्वताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखोयना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती रावतलो आनी तुमचे भितर आसतलो. हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना, पूण तुमचेशी येतलो. आनी थोडोच वेळ आसा आनी संवसार म्हाका आनीक देखतो ना, पूण तुमी म्हाका देखतल्यात, कित्याक हांव जीव आसां आनी तुमी जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबे आसां आनी तुमी म्हजे सोबे आसात आनी हांव तुमचे सोबे आसा म्हूण त्या दिसाक तुमकां कळटलें. म्हजी आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो.
सोम्याचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भयणी भान बोरवाशान बरोवन आमी साविमाचे पोरबेक खुशालकायेन दोबाज्यान समोरबूंक हांगासर एकठांय जाला आनी आयचे पोरबेचो विशय साविमाय बोरवाशाची माता आनी खरेंच साविमाय बोरवाशान चुयेली आनी होच बोरवासो तिणें आमकां दिलो आनी तिच्या पुतानूय आमकां दिलो आमी जाणां एक गवळी गोरोस भेटयलें बोरवाशा खातीर बोरवासो आमकां फटयना एक पावटूय एक मनीस दोंगराचेर वेताना चलता चलता पॉयंट करता करता दोंगराचे बाजू तो पावलो अकस्मात ताचो पांय निसरलो स्लीप जालो आनी तो खाला पडपाचो थंयसर आशिल्ल्या एका झाडाक गोट धोत्ता आनीक तो सगलो घेवन ताचे आकांत दिवन तो उलो मारता कोण तरी आपणाक पावता दोंगराचेर चड कोणूच आसना आमी जाणा आनी असल्या वेळार ताची उदीक भिरांत वाडटा आतां आपूण खाला पडटलो खाला आपटतलो मरतलो ओगोडी जखमी जातलो आनी उदीकूच तो बोब मारता उलो मारता आनी भाशेन उलो मारल्या उपरांत तो देवाक उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव असल्या आकांताच्या वेळार तूं म्हाका वाटाय सायबीण मांयक उलो मारता बोरवाशान भरून माये म्हजे खातीर विनंती कर तुज्या पुताक धाडून म्हजो जीव वाचय साल्वार कर आनी हे भाशेन हो मनीस बोरवाशान विस्वासान भावार्थान देवाक उलो मारतना सायबीण मांयक प्रार्थना एकेच भाशेन आवाज ताका येता आनी म्हणटा हो आवाज इश्टा तूं भियेनाका तूं खाला उडकी मार आनी असल्या वेळार हो आवाज खंयसरलो खंयच्यान येता तो खाला पळयता वयर पळयता सायडीन पळयता पूण ताका कोणूच दिश्टी पडना आनी हो मनीस म्हणटा हांवें तर ह्या झाडाक सोडलो कोण म्हाका वाटायतलो कोण म्हाका साल्वार करतलो हांव खाला पडटलो आपटतलो जखमी जातलो मरतलो तरी आसतना हो मनीस देवाक उलो मारता सायबीण मांयक उलो मारता दुसरेय पावटी हो आवाज ताका म्हणटा पुता म्हज्या भिवूं नाका हांव तुजे बरोबर आसा तुका वाटायतली तुका राखतली तुजो जीव वाचयतली आनी परत तो मनीस हे वाटेन पडयता कोणूच ना ताचेर ओदीक भिरांत येता हांवें तर झाडाक सोडलो खाला कोण म्हाका वाचयतलो परत तो तिसरे पावटी देवाक उलो मारता सायबा म्हजो भावाक विस्वास तुजेरूच म्हाका आनी कोणूच ना आनी असल्या संकश्टाच्या वेळार म्हाका कोणूच पावतो ना तुजे वरवीं माये तूं बोरवाशाची माय हे वेळार म्हजो बोरवासो खाला पडूंक दिवं नाका म्हजो भावाक ओस्कोत करिनाका पूण उदीक वाडय परत त्या आवाजान म्हटलें पुता म्हज्या भिवूं नाका तूं झाडाचें सोड आनी हांव तुजी सुरक्षा राखण करतलो तुजो जीव वाचयतलो आनी ह्या मनशान आपलो बोरवासो देवाचेर दवरून
ह्या उल्याचेर दवरून झाडाचे हात सोडले. तो खाला पडटा पडटा कोण तरी आपल्या वेगेर घेता आनी ताका कांय जोखमी जायनासतना हो मनीस वाचता, साल्वार जाता. पूण पळयत जाल्यार उजव्यान दाव्यान फाटल्यान थंयसर कोणूच ना, थंयसर कोणूच ना. असल्या वेळार ह्या मनशाचो भरवासो, ह्या मनशाचो भावार्थ, ह्या मनशाचो विस्वास अदीक देवाचेर आनी सावीर मांयचेर वाडटा. भयणी भावांनो, आमच्याय जिवितांत घडी दोंगरा वेली आमी काला पडूंक ना, पूण जायते फावटी ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी काला पडल्या आनी आमी जायते फावटी जोखमी जाल्या. घडी ल्हान आसतना सायकल चलयतना, घडी व्हड जातोच मोटरसायकल चलयतना, घडी गाडयेचो एक्सिडेंट, मोटराचो एक्सिडेंट, बासीचो एक्सिडेंट आमी करूंक ना पूण दुसरी करतात. आनी असल्या वेळार जायते फावटी देवान आमकां राखल्यान, सांबाळल्यान. असल्या उपसोयकांतली जोखमी जायनासतना, मरण आसतना. आनी होच आमचो स्वर्गीचो बाप आमकां राखता, सांबाळटा आपले आवय बरबी. आनी भाशेन आमचो भरवासो जिवो करता. आज मनीस पातकांत बुडलेलो आसा, पातकांत खाला पडलेलो आसा आनी खाला पडटा. आनी हे वेळार मनशाक पातकांतलो वाटावन अचको जिवितांतली थारोवण करूंक, ताका सोडवण दिवंक देवान काशा आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक हे संवसारांत धाडलें. आनी पुतान आमचो इतलो मोग केलो, इतलो मोग केलो, ताच्या मोगाक शीम आनी मेळ ना. खुर्सार मरो पर्यंत तो ताणें आमचो मोग केलो आनी दाखयलें. बापाचो एकटोच मोगाचो अपुरबायचो पूत तुजे खातीर आनी म्हज्या मोगा खातीर खुर्सार मेलो आनी आमकां एक नवो भरवासो दिलो. तो खुर्सारूच उरोंक ना, खुर्सार मरून ताणें आमकां पातकांची सोडवण दिली, भोगसणें दिलें. तो पुनर्जन्म जालो, भरवासो अदीक आमचो तीर गोट केलो आनी पुनर्जन्म जातोच बापाची वेचे आदी ताणें आमकां सांगलें, भिवूं नाका, हांव तुमकां शारोती पाठयतलो, हांव तुमकां पवित्र आत्मो दितलो. आनी होच पवित्र आत्मो म्हजो भरवशाचो, घोटायेचो, शांतीचो, मोगाचो, एकवटाचो, समजिकायेचो. आनी होच पवित्र आत्मो शारोती जेजून आमकां पाठयलो आनी अदीक आमकां आमचो भरवासो तीर गोट केलो. पयलीं भावांनो, सायबीण मांय देवान आपल्या पुताची आवय जावचे खातीर बोडव्याक धाडटा आनी सायबीण मांयक म्हणटा, तूं पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज जातली, तूं पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज जातली. हे कसलें अजाप, हे अजाप आमच्या मनाच्यान वाटापूंक जायना. हे आमच्या चिंतनांनी आमचो हो गूट आमकां मेळटो ना. पूण सायबीण मांय साद्या उतरांनी म्हणटा, हें कशें घडटलें? पवित्र आत्म्या उदेशी जाल्यार, ही देवाची खुशी जाल्यार जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी सायबीण मांय भरवशान, विस्वासान, भावार्थान मानून घेता. हें तसलेंच बिजबी आतांच्या काळार तर खंयचेय वस्तुरे सगळें चेडवा सगळें देव आयलो बडव्या वरवीं आनी म्हटलें तूं गोरबेज जातली पवित्र आत्म्या उदेशी. आमी ह्या पवित्र आत्म्याकूय आनी देवाकूय अपमान करून म्हणटले आसले, तूं बरो आहा मरे, हांव आजून काजार जावंक ना, हांवें कोणा लागीं संबंद जोडूंक ना, आनी तूं म्हणटा हांव पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेज जातली. साबार प्रश्न आमी देवाक करतले, फाटीं फुडें पळय नासतना. आनी ह्या प्रश्नांक घडये आमकां जबाब आसतना, पूण आमी प्रश्न करतले हांव देवाक. पूण सायबीण मांय सादेपणान देवाक प्रश्न करूंक ना. खालतीकायेन, ल्हानविकायेन ही देवाची येवजण आपणा सगळें देवाची खुशी घडोवंक म्हूण भरवशान मानून घेता आनी संवसाराच्या सोडवणदाराक गोरवाच्या गोट्यांत जल्माक हाडून सोडवणदार मनशा कुडाचे सोडवणी खातीर मरो पर्यंत ही आपलो पूत आमकां दिता. आनी खुर्सार मोडटना आमी जाणा
तेणें म्हणलें जुआंव ही तुजी आवय. आवयक म्हणलें माय वस्तरे हो तुजो पूत. आनी तेन्ना जावन देवान जेजून आपली आवय आमकां दिली, बोरमाशाची माय, विस्वासाची माय, भावार्थाची माय. देवान आमकां हें भाग पावयलें. पयलीं भावनो हे संवसार आसतना आमच्या जिवितांत आमी जायतें दूख अणभवलां. दूख आनी इतलें दूख आमच्या दुखांक कोश्टांक शीम आनीक मेळटा. आमच्या जिवितांत जायत्या जाणांनी पिडा अणभवल्या. म्हाका पिडा न्हय जाल्यार घरकाराची पिडा, भुरग्याची पिडा, आवयची पिडा आनी भाशेन आमच्या कुटुंबांत कोण तरी पिडे. जावं ती मागीर ल्हान पिडा, व्हड पिडा. जायतीं जाणां आमची भाव भयणांक वस्तवता आनी आमी भावार्थान बोरवाशान ह्या वैजाशी त्या वैजाशी दोतोराशी आमी वेता आनी दोतोर दिता ती वखदां घेवन आमी प्रयत्न करता पिडेंतली बरी जावं. अशें घडटा आमचो भावार्थ बोरवाचो विस्वास जिवन पिडेंत आसल्याक बरी भलायकी मागचे सुवातेर जायते घडी आमी मागून मागून थकल्या आनी देवाचेर आनी सायबीणमांचेर आमी शीण करता. देवान ही पीड आमकां कित्याक दिल्या? देवान एक पोस्ट आमच्या जिवितांत कित्याक दिल्या? देवान सोबार आडकोडी प्रोस्ट आमकां कित्याक? कित्याक देवाक आमी अपमान केला? देवाक आमी वायट केला? कांयच करूंक ना. पूण घडी देव आमचो भावार्थ तपासता, आमचो बोरवाशाची तपासणी करता, आमच्या जिविताची तपासणी करता. कितली आमी देवाक विस्वासी आसा, कितलो आमचो बोरवाचो सायबीणमाय भाशेन देवाचेर आसा. असल्या वेळार आमी आमचो जबाब कितें दितले हांव काय? निराशी जावन भावार्थ हालयतले हांव, देवाचेर शीण करतले हांव. घडी आमी केला देवाचेर शीण, देवाक वायट आमी केला. भयणी भावनो, सायबीणमाय भाशेन भावार्थान, बोरवाशान, विस्वासान जावं पिडेच्या वेळार, जावं कोश्टाच्या वेळार, जावं आमच्या जिवितांत आनी गोरबेंत कितलेंय आजोड मोड येवं आमचो पूर्ण भावार्थ विस्वास ते सायबीणमायचेर दवरुया. सायबीणमायच्या कुटुंबांत देवान तांकां एकूच पूत दिलो. जेन्ना सायबीणमायक सांगलें तूं पुताची आवय जावची आसा, तेन्ना तावन ह्या कुटुंबांत आजोड मोडां उत्पन्न जालीं, कोश्ट उत्पन्न जाले, दूख उत्पन्न जालें. पूण जुजेन आपले घरकांनी सांगात दिलो, पुताक जल्माक हाडलो. सायबीणमाय वरवीं त्या काळार सायबीणमायची खबर विस्तारता विस्तारता जुजेक जायतें वायट दिसलें. असल्या वेळार दुखय नासतना, कोणाकूच सांगून नासतना गुप्ती बागेवन जुजे सायबीणमायक पयस करून पयस येतालो. तेन्ना देवाचो बोडवो सांगता, जुजे तशें करिना. मारिया पौतोत्म्या उद्देशी गोर संभवल्या आनी जुजे ह्या बडव्याचो संदेश आपणायता आनी जियेता आनी बोरवाशान भावार्थान भरून परत आपलो चुकलो सांगात चुकल्या वेळार चुकले सुवातेर मारयेक दिता आनी भाशेन पुताक जल्माक हाडटा. पुताक जल्माक हाडल्या उपरांत शांती ना. पुताक जिवेशी मारचो आसा ही खबर पावता. तेन्ना ती पडून इजिप्ताक वेता, रातीच्या रात चलून धांवून इतले कोश्ट तांकां पडटात. आनी आमी जाणां जेजूच्या कोश्टांत शीम आनीक मेळना. खुर्सार मरो पर्यंत हे आवयक जुजेक आनी जेजूक कोश्ट मेळटा. असल्या वेळार आमच्या जिवितांत आजोड म्हणा येतात, कोश्ट येता, दूख येता, भिरांत येता, पिडा येता. आमी भिवची गरज ना. सदांच आनी चुकल्या वेळार देव आमचे बरोबर आसा. ही सायबीणमाय आमचे बरोबर आसा, पवित्र आत्म्या उद्देशी. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजून आमकां भासायला एक शारोती आनी तो म्हळ्यार पवित्र आत्मो. आनी हो पवित्र आत्मो
आमकां फोटोय ना पळयतोच आमचें जिवीत आनी आमचो बोरवाचो तीर घोट करता, आमचो भावार्थ तीर घोट करता, आमचो विश्वास त्या देवाचेर दिसून आसलेल्या देवाचेर वाडोवंक आमकां आदार दिता, बोड दिता. तर हे सायबीण मांयक फुडें घालून मायेक आमचो बोरवाचो वाडय, माये आमच्या जिवितांतलो विश्वास वाडय. माये सगल्या पिडेच्या वेळार, सगल्या दुखीच्या वेळार, सगल्या आडकोडीच्या वेळार आमचो भावार्थ तीर कर. हे मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागूया. उभी राहूया. आनी वेळार आमचो भावार्थ, आमचो बोरवाचो दिकतिरोंक आमी भावार्थाची स्वता उतारून दवरुया. स्वत मानता स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या आसमानांत आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या आयल्या स्पुताक आमच्या सोऱ्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून सांबाळलो, आमकां आत्मरेखान सोमलो. पोंच पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका लिपिलो. तो मेल्यार वयर देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवो जिवोन जालो, स्वर्गाक चडलो, स्वर्ग पवित्राक देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें जिव्यांक आनी मेल्यांची उजवी करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें पक्षणें, कुडीचें जिवन जिवन, सत्संगाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार बोरवाशान बरोवन आमच्यो गरजो आनी मागणी आमी सर्गीच्या बापाक उबारुया. पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या ताब्यान आसलोले पोरचेर बोरवाशाचे वाटेर चलयतना आडकोल्या फुड्यान निसाशी जायन आसा, पूण जेजूच्या मोगाचेर पातयेवन आपलें नुण्यारपण चलोवंक वागुल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या सरकारान पोरचे मोदें कसलोच वेगळो करिनासतना वावरूंक आनी सगळ्या धर्माच्या मनशांक आपलो भावार्थ सत्तेन जिवंक मेकळेपण दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सायबिणीचे विनंतीन आपल्या भुरग्यांक भावार्थान, कावचीदारपणान आनी मोगान वाटयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. पिडेच्या, दुखेच्या आनी निराशेपणाच्या भारान चिपलोले आसा तांकां मारिया बोरवाशेची आवय वरवीं बुजवण आनी घोटाय फागो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सायबिणीची परबे सुमयार सगळ्या फिगोरस्कारांक आशिर्वाद मागुया
आनी कुडी ओतम्याचे भलायकेन सांबाळून मागुया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, बोरमाशान बावार्थान ज्यो मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्या ती तुजी खुशी जाल्यार आमकां पाव कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. उंडो आनी सोरो जायते गोंग दवरून एक उंडो तयार जाता आनी जायत्यो दाखो मिसळून सोरो तयार जाता. जेजूच्या पवित्र उंड्या सोऱ्यांत आमी सगळीं मिसळ जातात आनी भावपणाच्या एकवटान हो उंडो आनी सोरो बापाक भेटयता आनी अगुस्त्य सायबिणीचे मजतीन आमी सगळीं जेजूच्या पावलांनी चलून वावुरतेल्या म्हूण भास दिता. केक अगुस्त्य सायबिणीच्या परबेच्या समोरार ही रुचीची गोड केक बापाक भेटयता आनी आमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आमी सगळीं एका काळजान आनी एका मनान एकवट करून जेजूचे गोंय जावन आमकां कृपा मागून ही केक भेटयता. गाना कळारीच्या वेळार आमी गीत गावया. हिम नंबर C27, पेज नंबर 39. देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागा. आपल्या मनात आणि मनात आमच्या सर्वेस्परान बलिदानाच्या दाना सांगाती आमची मागणी तुजे मुखार सोड. अशें तुज्या देण्यान शुद्ध निर्मोळ जावन व्हडा मोगाच्या गुटांनी वांटो घेवंक आमी परती जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमची काळजां
सगळ्याक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा सोर काडी आमी तुका वाकाणूक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची उदीक व्हडट्या दबाज्यान आमी कीर्ती करची, कित्याक क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं पुर्विल्लो यूग सोंपलो, इबाडलो संवसार नवो जालो, आमचें जिवीत परत सोपुर्णायेक पावलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार सगळो लोक, सगळो संवसार उलासता तुजे मुखार. तशेंच सर्गीच्यो सोर पदव्यो आनी देवदूतांचो दोलबार तुजे वाखाणणेचें गीत सांगातान थांबोन आसतना आमी गायता. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी कृपा. कोस्त मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उदो घेतलो, तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें, तें म्हज्या उगडासाक कर. भावार्थाचो गूढ. आमी तिसरो घूट गावुया. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुढो जेवणपणाच्या उगडासाक आमी तुका
जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कार्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो विलास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरियन सिमा आमच्या कोंडली बापा सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका कृतिमगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाचे परवाशा अंतरून गेले ते सगळ्या आमच्या भाव भयणांचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक ह्या कपेलाचे वांगडी आनी वाड्याची जिपणाय मरून गेले तांचो उगडास आमी करता. तुजे मुखामोडाचो प्रकाश पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागतात. अशें वागिवंत आंकवार मारी आंगुस्तिया सायबिणी देवाचे माये सांगाती वागिवंत जुजे तिचो पोती वागिवंत दोरमृता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळे सातां भक्तां बरोबर आमचो पात्रोन सान जुआंव पापूंद ताचे बरोबर सासणाचे जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुका वाखाणो आनी मोहिमा गावून आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणान. जेजून आमकां मागणें शिकयलां. एक मागण्या वरवीं आमचो बोरवांचो वाडोवंक बापाक उलो मारूं. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो विकरार जाय आमकां दी आनी आमचे इसरायल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली विघ्नांतली पातकांतली पिडेंतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंसकाय शांती बोरवांचो आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवांशान एकटल्यांक आमकां तुजे उदार सोर काकलुतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरण दुदाक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक हसत्या तोंडान शांती दिया. Amen.
तुझे जोडटे आनी त्या साडणं जावन पूण तुजे काकुतीन आमच्या वतम्यान वचून फुडी बरी भलायकी आनी अप्रो ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती बोरवांशान भावार्थान ह्या तुझ्या जेवणात वांटो घेवंक आयल्यान ते आमी खरेंच सुभागी आनी म्हज्या आत्म्यान भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद आमी वांटतना पयलीं भितर आहाय तांकां वांटतल्या आनी मागीर कोण भायर आहाय ताणें भितर येवचें कुमन्याक घेवन भायर पातळी येवचो ना तुमी भितरली काबार जाल्या उपरांत भायल्यान आहाय ताणें मागीर जॉयन जावचें. जेजूक आमच्या काळजान शेरून येताना आमी गायन गावया हिम नंबर D32 पेज नंबर 64. जेजू माझे काळजांत आहा आमी आमचे दोळे धांपया. आयचो पुर्वेचो दीस कांय बरें प्रवाचन पाद्री भावान आमकां दिलां. परवाशां बोल्लोली मनशां आमी जावन सायबीण माय मशीन बऱ्या जेजू म्हणजे काळजान आमी घेतला ताचेशी आमी उलोवया ताका दिनवासुया
ताची मोगा खातीर नोवेना खातीर हांगासर आयलोल्या पाद्रीक आसत सगळीं जीं कोण वावुरल्यान ह्या नोवेना खातीर मरून गेले वांगडी तांचो उगडास आमी करया देवाक आमी प्रार्थया. सौर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जन्मपणान तूं आमकां शासनाच्या जिविताक नवे करताय. पास्काच्या संस्काराची फळां आमचे तांय सोडय आनी ह्या सोडवणीच्या खुणाची गोठाय आमच्या काळजां मनान भर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पळोवण्यो. गेल्ल्या आयताराक मिसार कलेक्शन जालें. इगोर्जे लागीं 4,010 वॉलवाडो कपेलान तेंचे मीस जालें. फेस्ताचें 5,630 आनी चर्च वॉर्ड फिस्ट 4,670 येता त्या आयताराक मिसाची मांडावळ करून इगोर्जे लागीं कॅन्टर्स आनी रिडर्स ऑन 17 24 तारखेर मायाचे आमचे पिरगोजेन व्हडलो दीस. ते दिसा आमी 8 नोवी असाधारण क्रिस प्रसाद वांटपाचे म्हणयारी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर्स फॉर डिस्ट्रिब्युशन ऑफ होली कम्युनियन तांकां आमी भितर काडटले. तर आमी पयले मिसार हें करतले. 7 वरांची मीस आसता ताचेर आमी ही रीत करतले. तेच बरोबर 24 तारखेर 50व्या दिसाची परब आमचे पिरगोजेन क्रिज्म त्या दिसाक तिरावणे संस्कार सुमार 40 आनी 3 अदीकूच तरणाटी ते समयार आमी कितें भाशेन तांकां आदारी 20 साहेबाचे हातींतल्यान आमी क्रिज्म तांची माखणी करतले. नोवी पास्टर डायरी आयलोल्या कोणाक भितर मिसां दिवंक जाय तुमी मिसां बूक करची. म्हजे काळजांसां किरीत दिनवास, फादर ब्रिटो, फादर जोबितो सगळे पाद्री हांगासर येयल्यात ह्या दिसांनी. नोवेनाच्या दिसांनी कपेलाचे समितीक सगळीं जीं कोण वांगडी आहाय तांकां आमी काळजांसां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां एक खुशाल बरी उनुनीत फेस्ताची परबीं आमी दिता देवान तुमचेर आनी ह्या कपेलाच्या वांगड्यांचेर किरीत भरपूर आशिर्वाद घालूं. हॅप्पी फिस्ट टू ऑल ऑफ यू. किरीत म्हजी जिनवासनी कपेलाची समितीक इगोर्ज आमी रिपेर करता. अजून चालू आहा आमचें काम. पूण कालवाडो कपेलान आमकां किरीत हो जागो दिलो दिसपट्टी मीस भेटोवन तांचे कमिटीक आनी वांगड्यांक सगळ्यांक आमचें देव बरें करूं आमी म्हणटा. फाल्यांच्या दिसाक तियात्र आहा. फाल्यां दुदाच्या दोब्यान 7:30 वरांचेर हो तियात्र जातलो. तुमी टिकेटी काडून तांकां आदार करचो कपेलाक. आयज फाल्यां आयज तियात्र फाल्यां सोमारा दीस 7:30 आयज 6 वरांचेर ग्रीन व्हॅली ह्या खुर्साचें तांचें मीस आहा. आतां नुयेलाक आमचें इगोर्जेचीं डोनेशनां रिपेर हें वाचता.
income received through donations from the parishioners and other sources from 28 April to 8 May 2026. Donations received through check: Mrs. Emilia Rodriguez, Church Ward, 50,000. Mr. Francisco and Karen Menezes, Molar 2, 10,000. Mrs. Venecia Montero, Calvado, 30,000. अगुस्त्या सायबिणीच्या कपिलाच्या नवी समितीच्या नांवान हांव तुमकां सगल्यांक खुशाल बरीत आनी कृपे बरीत अगुस्त्या सायबिणीची परब हांव दितां. A very happy and blessed feast to each and every one. ही परब सोबरून आनी नोवेना करून आमकां आदार दितल्याचे उपकार आपयता. कपिलाच्या समितीच्या नांवान पयले सुवातेर दिनवासता आमच्या पाद्री घराक जाणें आमकां जायतो सहकार आनी आदार दिलो. आमचे दिनवास आमच्या भाव भयणीक जाणीं नोवेनांनी आपली फूल नापाकली देणी दितल्या खातीर नोवेनांनी मांडावळ करून आपलो आदार दिलो म्हूण आमी सगल्यांक दिनवासता आनी चड करून एक लिडराक. आमचे दिनवास सगल्या पाद्री भावान नोवेनांनी येवन आमकां देवाचें उतर परगटून आमकां जेजूची खौल उलोवप दितल्या खातीर देवान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून मागता. परबे सुमयार आमकां मीस पेटयलेल्या पाद्री भावान फादर केवन रॉड्रिगीस, फादर ब्रिटो फेर्नांडीस आनी फादर जोवितो डिसोजा आमचे खेरीज दिनवास. आमचे दिनवास आमच्या सुपुल्ल्या इंजलान साल कोकोस घेवन शिकयतल्या निशाक आनी अखिलाक जाणें दिसपोटी आमच्या कपेलान वाजोवन उर्बा वाडयल्यो. तशेंच आमचे दिनवास मॅक एंटनी जाणें प्रॅक्टिसीक येवन आनी फेस्ताक वाजोवन आमकां आदार दिल्ले खातीर. तेच परी म्हणजे खेरीज दिनवास कोयराच्या वांगड्यान कालजांतान दिनवास आमचे भयणी प्रितीक
दर दिसा कॉफी आनी स्नॅक्स दितल्या खातीर म्हज्या केरीत दिनवास आमच्या अर्द सबरान क्लॅरन एल्ड्रन आनी फेबियन जाणी आमकां दिसा दिसपट्टी नोवेना आनी आयज फेस्ताक आदार दिल्या खातीर आमचे दिनवास साबिना जाणें आपले खोशेन आनी आपलो वेळ काडून आमकां नोवेनाच्या आनी हेरय दिसांनी सोबीत आलतान न्हेसोवन आदार दिल्ल्या खातीर आमी ताका काल सांगता दिनवासता आमचे दिनवास एका बऱ्या देखणाराक जाणें मिसाल पुस्तक भेटयलां आमी आभार मानता एंटनी लुइसाक जाणें लायटीचें काम कपेलान केलें आमचे दिनवास रॉनी गोम्साक जाणें आमकां आयज जनरेटराचो अरेंजमेंट केलो खातीर आमचे दिनवास आमच्या भावाक बॅप्टिस्ट करिराक आमकां जायतो आदार दिला तशेंच आमचे दिनवास नुएला क्लॅरिस्मा सोफिया मॉनिका आमकां फुलां हाडून आनी फुलांची मांदावळ केल्ल्या खातीर आमचे दिनवास जॉनी आनी एशली दोगांयनी आमकां जायतो आदार दिलो एमिलिया आनी दिसा दिसपट्टी दूख करून आदार दिल्ले खातीर आमचे खेरीत दिनवास आमचे खेरीत दिनवास आमच्या फेस्त सोबयतल्या आमच्या मुसगांच्या भावांक आमकां पयशांचो आदार दिला डॉक्टर इवन डिसोजा 5,000 ओवांदो कायादो 10,000 सातान डिसोजा 5,000 सॅमसन सर्दिनिया 15,000 पाद्रिक स्टायपन गांवच्या एका कुटुंबान डेंझल फर्नांडीस 10,000 शेरमायस फर्नांडीस 5,000 लेक्सन फ्रेटस 1,500 Maria Vilia Afonso Suarez 10,000 Aurora Rodriguez 5,000 Valentini Alaska Fernandez 10,000 Well-wisher 2,000 Hippolyte Fernandez 5,000 Mrs. Livia D'Souza 5,000 Novin Elizabeth Viegas आणि कुटुंब 5,000 दिसा दिसपट्टी एंजल्सान ऑर्डर सर्वदान स्नॅक्स आणि तियात्रिस्तान जेवण एक वेल विशर वॉटर बॉटल्स अँड फ्रुटी एक वेल विशर फेस्ताक स्नॅक्स बॉक्स क्रॅमॉक्स सॉफ्ट ड्रिंक आदार केला प्रवीण कुंपलेकर फ्रॉम ओल्ड गोवा संदेश वॉटर सर्विसीस फ्रॉम पेंजीम आदार केला आमकां उदक घालपाक तेच परी सॉफ्ट ड्रिंक्स दिल्या इमाजीन आणि वॉटर बॉटल्स बाय अरोला रॉड्रिगीस तुमकां सगळ्यांक आमचे कालजन तान दिवस आनी अगुस्तीस सायबीन मायेचे विनवणी तुमचेर आनी तुमच्या घराचेर भरपूर आशिर्वाद आनी कुडी वचण्याची भलायकी आमी मागता आनी कोणाचेंय नांव घेवंक विसरल्यार वा कितेंय वयर सकयल जालां जाल्यार माफी मागता आमी कपेलाचो बरोबर आमच्या हातांत घेतला आनी अगुस्त सायबीन मायेच्या मजतीन आमी तुमच्या सगळ्याच्या सहकारान आमी हो बरो वावर फुडें व्हरोंक तुमचो तेंको आनी आदार आमी मागता तेच परी परबे सुमयार फाल्यां सांजे आमचो तियात्र दवरला इगोर्जे लागीं सांजेच्या 7:30 वरांचेर हांव डेखां तुमी सगळीं हाजीर आसतलीं गॉड ब्लेस यू एंड थँक यू वन्स अगेन सर्वेस पवर तुमचे सगळे आसूं सोर पुदिदा देव बाप आनी पूत आत्मा
वाट घालूं बरवशान जेवंक तुमकां धाडटा आमी सायबीण दुपार जातूच पुरसांव भायर सोदतले म्हणटूच मांडावळ करून पुरसांवाची तुमी भुरग्यांक सगळीं वयतात तशी भायर घालची